नको अक्षरा. थांब थांब म्हणल्यार आण करतल म्हाका लांब. बरें बाय. वा किती बरी दिसली म्हाका. अक्षर लोकांक सांगू पण शेवटी माझ्या मनच झाले. पण तो एक नाटक मध्ये येता ते नाटकात वचून पिऊन सांगितलं वचून बरें. पोलीस सांगितलं ऐकलो पिलायले डॅरिंग मेळटा म्हण. सर पिलो असं सर पिऊ जाय आता ते मग कोणाचं कोणाचं आणि सर पिलो सर तुला पाहिजे त्याने त्यांनी धंदा त्याचा बंद करला या सोऱ्या असे मध्ये परत कसल्या ना पण सोर मुलगी करणार देवा आता अरे काना सोरचा पट्टा गणपती पुढे तर त्याला सोर जाय कृष्णामध्ये पाहिजे तर त्याला सोर जाय कोणा लग्न जाय त्याला सोर जाय कोणी मेल्यास तर सोर जाय पण हा सोर सोडा मग मरता मग पक्का सोर असं अवस्था मला मागे विकेट गेले अले भगवान शोध आपले दोन हा किती म्हणलं माझं वदान चांगले मग तू राग नका तुझे तोंडात सुपार काढलोय अगं पंधराशे माती काढ म्हणता अले हा कोण म्हणून खबर आहे मला तुका हा मुगाल धावतो MLA तू एमने जाऊ त्याचा मॅकुली जाऊ हा बोलतोला हा पितलो किती म्हणलं हा MLA जाऊ म्हणलं देव बल करू तुका बरं जाऊ तुझे तुझी भाषा सारी तुझी याच्याकडे उलो असं ते माझ्या किल्लो निवडून येतलो हा जेवण येतं म्हणलं आणि तू देव बल करू तुका पण तुझे नाव किती नागेला अशी माणी म्हणता मग पोरा मग पिंडक माणी म्हणता पण तुगे म्हाका मला एक पक्का वोट मेळटलो म्हणून जालो हे मात्र बरोबर मागे एकूच तू ओढ नाही अगदी पिऊच्या अड्ड्यावे सगळ्या ओढ तुका म्हणून किती बाटली माझं पाजेत पटेल हा पणा भरपूर वाजवत आहे हे माझ्या जाणले बाबा एक उलं मागे तुला पिलम नेऊन येतलो जेव्हा कानात बी मारला तोंडात बी मारला माझं होणार मुले रे तुझी कडे मला गोजी करून मग ताकद ना मागे कित्या वखत ना म्हणता आणि हे पिऊ किती चालू हांव चलतलो MLA जावप पयलीं थोलो बंद करतलो हा बंद करता तुका ने मोर बघ मेलो तुका नेला तपीर बंद करू जाणा आणि तुझ्या सॉप बंद करा आमका कोणा वोट पत्तो हा पण तुम्ही म्हाका सांगितलं कळ ना पण व्हल्या उलय रे म्हातारे ह्याक वर रे ह्याची सत्याना जाऊ गेले तो तेव्हा हरू ह्याक किद्या जमा का देवा नाही जास्त मन काय गेला देवा खरंच कोण मन काय गेला का म्हणून मन होत ना भाई हे किद्या आहे ना स्पीकर ना तोंडे व्हायब्रेट होता भुर्र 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 पण हा एक तरी MLA जाले नाही या गावात किती करून देतलो कर तुमका कितको जमून अरे अवेता पण म्हाका वोट घालू इच्छा ना हा झाले मागेला वोट केन्ना म्हणा हा भले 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 या
सगळे लोकांकडे भले पण लोक जाय आहे आता पण हो एक म्हाका पक्का वत घालतलो म्हणून झालो कलेला कळता पण थोडे पिले लोक कलेक्टिव्ह लेतात कोण कलेला कळता आता हे कलेक्टिव्ह लेत वाचतले आता उलू उलू कर गेलो भले लोकांचे भले पण उले नका आणि एमएलए ते धावतो मुखालो तू परत कित्याक सांगत रे आज मागे अन्न जाऊन बरे आसा किती ती सांगतो तसल्या तिथले रवल्यार डायरेक्ट टाइम मागला अण्णाकडे सांग पडया हा अक्षराक लव करत म्हणून अरे देवा हा विराट हा मरे गॅसेचेर दूध देवला 1 मिनिट तू परत करत मदिरा ह्या पटी काम जाऊ जाय वर्कर आणि जाय जाल्यार मागे या ह्या 2 महिन्यात आमच्या कंपनीतल्यान सगळे प्रोडक्ट आणि ह्या पणान आज म्हाका दिल्ली मिटिंगा वचून अटेंड जाऊ जाय बरें बरें सांगितले याद रखो ओके हॅलो हॅलो कोण कोण उलयता हॅलो अरे माकडा कोण नाव उलवत किती अक्षरांचे कडे उलत नाही अरे तिथले काम रावला माकडा माझकडे उलय रे किती अक्षरा नाव करता अक्षरा हा तू काय फोन केला फोन घेतो हे म्हणणं आशिला सांग बाकी काम तो आणि म्हणले का तू गे फ्रेंड नाव किती होते का नाही सांग वचून आता बोलून येते का बाकी सांग मग पाय पडला का अक्षरा पहिले ते गेल नाव सांग मका कोणता अक्षरा कोणता हा फोन करता तो भी आवाज ओढ करे लागलो गो कोण किती वेळ सांगू ते विचार नव्हते ते कमाल आहे ना सर हा नंबर आहे कामाबद्दल विचारेल तुम्ही मग किती आम्हाला मिळेल कळेना सर कोणा कष्टात मारशे तो खूप बरं दिसतं शी सॉरी हा खंयची तरी भिरभिरत आशिल्लो हा कित केलें म्हण म्हाकाच कळना सॉरी हा तुगे नाव कितें सर म्हजें नाव यश म्हण हांव तुमच्या मॅनेजर कडेन गेलो ताणी म्हाका तुमचे कडेन धाडिले कामा बद्दल विचारली म्हण तू काम मेळटले तू कितले शिकला पहिले खंय काम करनाशिल्लो सर हांव प्रायव्हेट कंपनी कामां आशिल्लो आनी म्हाजें 2nd इयर जालां आनी वेर्णाक कॉन्ट्रॅक्टार काम करता सर आनी तुमगेलो पेपराचेर वॉन्टेड पळोवन हांव येयलो सर हिंगा तू मागे मॅनेजरा कडसून मेळ आणि तो वचून म्हाका फोन करू लाय बरें काम दिवं लायक तुका जालें सर हा कितें केलें म्हण मना दोन घेना का तशें कांय ना सर हांव वयता सर छे विचार करनासतनाच माल तेका बाप बरेच गुण आशिल्ले तेगेले छे
अक्षरा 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 हो बेटा अण्णा हे डान्स क्लासिक आणि भरतनाट्य शिकवायचं तू बाहेर खरी व्हायची नका तू किती शिक्षण म्हणणार होत्या शिकत आल्याकच घराकडे अंडवरता तू बाहेर वाचून केल्या पुरव चल भीतर हॅलो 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 प्रताप माग एक अर्जंट काम असा एक ध्यानचा मास्तर आणि एक बरो बॉडीगार्ड हाडली पगार बरो दिया म्हण सांग तेमका आज दिल्ली वयचे आशिल्ले कॅन्सल जाले मागेले बगी धाडली तेमका बरे बरे तेका एक बारीक अशे आमगेले कमिटी वतीन एक सन्मान आसा तो सन्मान करचे कारण कितें हांव तुमकां सांगतो आसा की प्लीज प्रशांत गांवकार ह्या रंगसंगीतकेचेर वेदिकेचेर येवचे जा म्हणून तुमचे कडेन विनंती करतो आसा प्लीज वेलकम प्रशांत गांवकार गांवकार आमगेले अमराईच्यान एक मुखार बर्गी मडकर्णी म्हणून एक गांव आसा तो प्रशांत गांवकार एक तरुण तुमकां खबर आसा एक नाटक करता जाल्यार कितले खर्च येता बट हो प्रशांत गांवकर आमी ह्या कमिटीन एक योग्य रेटीन एक कन्सेशन कमी रेटीन प्रशांत गांवकार म्हणल्यार कायमच आमगेल्या नाटकाक आपूण कितें दिता ते आपूण मान्य करून घेता तेणी कितले वर्स म्हणणे कंटिन्यू म्हणटा बट तेगेले काही बी अपेक्षा केला त्या ह्या युवा तरुण आज आमच्या हळगा भितर इतलो सुंदर मनोरंजन एक लिडरशिप घेवन नाटक हाडून दिले बदल तेका एक आमी बारीक एक कमिटी वतीन सन्मान आसा सेकंड गोष्ट कितें म्हणल्यार छातेरी ह्या देवीक गर्भकुडी एक सुंदर दरवाजाची व्यवस्था ह्या बशिल्ल्या आयच्या सन्मान्य प्रशांत गांवकारान केल्ले आसा त्या हेजेरच आज ह्या वेदिकेक ताका आमी सन्मान करतो आसा खूब आभार खूब आनंद प्रशांत गांवकार तशेंच तुमचे कडेन एक विनंती करता की हो नाटक चूक कोणाली म्हणून आसा बट तुमगेले प्रेक्षकाले हे कलाकाराक प्रोत्साह उरल्यारच तेमगेले हांगा उत्साह हांव प्रत्येका कडेन हिंगा रिक्वेस्ट करता कोणीय मदीं खातीर उठून वयता नाका की एक सुंदर एक नाटक आसा हे चूक कोणाले म्हण घेवन हे लास्ट पळोवन घेवनच वता तेजे खातीर रिक्वेस्ट तशेंच आज प्रशांत गांवकाराक कमिटी वतीन तांकां शाल घालून घेवन सन्मान करूं जाय म्हणून हांव रिक्वेस्ट करतो आसा सगळ्या ताळेची आवाज येवका ताळेची आवाज प्रशांत गांवकर ते तुवें हांव जो लिडर गेला तितून ह्या सन्मान केल्ले बद्दल दोन गोश्टी उलयता म्हणून तुजे कडेन हांव रिक्वेस्ट करतो आसा म्हाका एडी दिलो आरसीसी टिमान एडी दिल्लो आसा हांव तेमकां खूब मना पासून आभारी आसा हांवें खूब इतले पार्ट केले वयल्यान जाल्यार म्हाका अशें करून कोणी सन्मान केलो नासलो हो ह्या स्टेजीचेर हळगांव फर्स्ट टायम केला तुम सगळ्याक देव बरें करूं म्हणून हांव विनंती करता आनी तसले आमगेले भाव भयणी बशीत तसले आमगेले सगळे नाटक पुराय अखेर पर्यंत पळोवन वयचे म्हणून हांव तुमचे कडेन विनंती करता आई आई म्हाका मगे आज म्हाका दुसरें काम मेळ्ळें बुधा ते पहिले काम कितें बरें नाशिल्लें तर आई तेन्ना मुखार तूं पळोवं जाय गे त्या पगारान कितें आमचें जीवन करूं लागतलें अशेंच भायर कारवार मार्केटान गेल्यार 1000 रुपया खंयच पावना आनी त्या 3000 पगारान हांव कितें म्हणून काम करूं आई बुधा तुका आतां काम मेळ्ळें आनी तूं आतां व्हड जालो ह्या
ह्या कुड्डे बरोबर एक सून हाड रे पुता सून हाड आई सांगीन मग कुड्डी म्हणा आई इथं बघी सून हाडगे आमच्याकडे हाती किदास म्हणा अरे पुता तू कामा वचून हांडीले पैसे पडे हे तसे दवरी खर्च केले नाशील रे तो भितर बॅगात आसा कितलासा पडे पुता कितलासा पडे खरे आई पुताचेर कितली माया आसा पळय आई आई उरल्यार तुज्यातली प्रभू जाय आई तुज्यातली प्रभू जाय तो कसलो पुत्र लागीं पळय आवय त्या पुताचेर माय उरता रे पुता माय उरता आई असली आई आनी कोणाक मेळ्ळी गे म्हाका त्या देवान म्हाका त्या देवान मागीर पुता दोळे भरून पळयची भागी दिना रे पुता भागी दिना जन्माक आयिल्ले तेन्नाच्या हांव परत मागे दोळ्या मुखार काळोखूच काळोख रे काळोखूच काळोख हांवूच खर मोठे पुता आई आई तू असं सांगून ना की आई तुझ्या पुताक रडू घेत आई ना रे बघे पुता खाव रडू दे पुता बघे पुता खाव रडू दे ह्या तुझ्या आई मुखार तुले सदा सदा हसत खेळत राहू दे रे पुता हसत खेळत राहू दे आई आई एक मनीस जन्म आयल्यानंतर त्याला सुख आणि दुःख बक्षत पडते गे आई सुख आणि दुःख बक्षत पडता हय पुता ते कोणाकूच चुकू येणार रे कोणाकूच चुकू येणार आई आई तू हिंगा बस आम्ही तर उचलून राहता बस आई तुझकडे किती पाप केलं रे किती पाप केले ना बघा लगेच चाललं भाऊ कसं पण पडो ना बघा आणि जन्मा काही पूत कसलं पण पडो तू मग जन्मा खालची पहिले मार की धावडेल रे देवा मार की धावडेल असले त्रास किती आपण भोगू गायला देवा किती आपण भोगू गायला पाप तो बघेल किती कष्ट करता कामा होतून या कुठे करता आई आई किती झालं गे रडू किती लागला काय नाही रे पोता काय ना अशाच पैशाकडे थोड्या दुःखी येत रे तू केन्ना असे सांगते आई भितर शेताखाली दाईच मिळलं मग रे पुता बरे कर पळे आई तू एक काम कर